आयज घरान हाडली मोठी सुंगटां, तर यो करया तेजे तोंडाक। गरम कायलीर तेल घालून तेतूंत घातले बारीक चिल्लेले आलें आनी लसूण परतून घेतलें। परतून जातकीच तेतूंत घातलो बारीक चिल्लेलो कांदो, बारीक चिल्लेले टमाट, दोन्ही बरी परतून घेतली आनी गॅस बारीक करून 1 मिनटा खातीर तेजेर धांपणी दवरून शिजून घेतलें। शिजून जातकीच तेतूंत घातलो हळद पावडर, मिरची पावडर, गरम मसालो, चवी पुरतें मीठ, बरें परतिलें। तेतूंत थोडेशें उदक घातलें, शिजयलें आनी परत 1 मिनटा खातीर धांपणी दवरून परत शिजून घेतलें। शिजून जातकीच तेतूंत घातलें मीठ आनी हळद लावन दवरली सुंगटां घालून जातकीच बरें परतून घेतलें। थोडीशी सोल घातली आनी परत परतून घेतलें आनी धांपणी दवरून शिजतकीच ओली कोथमीर घालून सुंगटाचें तोंडाक तयार आसा।